सात चाळीस फोन आयो जिवंतीतल्या की त्यांच्या कडे एक मेल मनीस आयला कौशलेंद्र प्रताप सिंग व नेवीन काम करता आणि नेवल कॉटेजान फॅमिली कॉटेजान हो रावतालो त्याला सकाळ फुडें पांचांक हाडला म्हणून आणि देन ही इज डिक्लेअर्ड डेड अँड दॅट ही इज हॅविंग इंजुरीज ऑन हीज हेड. सो आमचे वास्को पुलीस गेले पळयले थंयसर ताची बायलूय आशिल्ली मिसेस संध्या चव्हाण म्हणून ही 32 वर्सांची बायल आणि तिचो घोव जो आसा कौशलेंद्र हो एअरक्राफ्ट हँडलर म्हणून हांगा लास्ट 2 वर्सां नेवीन काम करतालो. सो तिचे कडल्यान प्रिलिमिनरी इन्फॉर्मेशन कळ्ळें की तो तिका भरपूर पिवून सोरो पिवून तिका त्रास करतालो तिका मारतालो. तेंचे लहान 7 वर्सांची एक चली आसा ताकाय बीन राती तेंच्यांनी ताणें दुकोळें मेकळें लेट आयलो आनी पिवून आनी ताजे वयल्यान तांची बरी व्हडली कडाक्याची झगडी जाली. एअर कूलर आशिल्लो तो काडून ताणें जमनीर मारलो देवारो काडून जमनीर मारलो आनी तोडफोड कंप्लीट केली आनी तिका मारताली ती ती सेम वुडन रेप घेवन तिणें ताचेर तकले बरोबर मारले आनी हो कंप्लीट इंटॉक्सिकेटेड आशिल्ल्या कारणान सोरो पिल्ल्या कारणान तो पडलो दिसतलो आनी मागीर तिणें हानींग तिचेर तकलेर रागान हानींग तकलेर मारले तातूंतच ताका भरपूर ब्लिडींग जालें. तिणें मागीर हालचाल करिना तो पळयलो आनी तिणें सायडींतल्या दुसऱ्या तांच्या घोवाच्या फ्रेंडांक फोन मारलो अभिषेक कुमार म्हणून आनी ताका सांगलें की आमच्या मदीं झगडी जाल्ली आसा आनी तो ताका इंजुरी जाल्ली आसा आनी तो निश्चीत पडिल्लो आसा मातसो हेल्पाक यो म्हणून. ते पांचांक सुमार गेले आनी तांच्यांनी मागीर एम्बुलंस अरेंज करून तिका आय नेवल जिवंतीन हाडलो थंय ताका डिक्लेअर डेड केल्लो आसा. आमी 302 अंडर मर्डर ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आसा आनी सद्या चव्हाण जी ताची बायल आसा तिका सद्या आमी कस्टडीन सिक्युअर केल्ली आसा आनी तिचें इंट्रोगेशन चलिल्लें आसा. डेड बॉडी प्रिजर्व केल्ली आसा पोस्टमॉर्टमांत आनी तांच्या घरच्या लोकांनी दे आर नेटीव ऑफ फिरोजाबाद उत्तर प्रदेश तांच्या नेटिवांकूय कॉन्टेक्ट केल्ले आसा आनी दे आर ऑन द वे पोस्टमॉर्टम वील बी कंडक्टेड टू मॉरो. मॅडम दिस टोटल स्कफल बेसिकली डोमेस्टिक व्हायलन्स इट इज अ डोमेस्टिक व्हायलन्स हजबंडाचे हजबंड अँड वाईफ बिटवीन हजबंड अँड वाईफ.